बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. पास्कांचो 500 आयतार ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार विविध त्या बसत आमी भक्तीपणी मागया. जो कोण जन्म दिवस आचरसून आसात तांच्या सांगात आमी संतोष पावया. लायनल डिसोजा बेंदूर, अनोरा निया डिसोजा बंटवळ. 50th wedding anniversary Rita Arana Aikala. 23rd wedding anniversary Josie Annie Darpan Permanur. 7th wedding anniversary Roshan Maria Prima Mineges. सांगतास देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. वरती अजामा विजमिता अनुभव केली. कृपे वयर कृपा देवी कोलरेत्र मंदिराद्वारे तांकां लाभलेल्या खातीर. डॉल्फी मेंडोन्सा आणि कुटुंब सुरतकाल. रिचर्ड डिसोजा गोवा. जसिंता क्रिस्टोफर शिल्पा बसत देवाक अर्घान दितात. पडबिद्री तावन. ग्लेन सोनल फेर्नांडीस किन्नीगोळी. रियाना लोबो येयाडी. रिशल अल्मेडा वालेन्सिया. विन्सेंट मार्टिस शंकरपुरा. लिओनार्ड लाझरस किन्नीगोळी. आपल्या पहिल्या कुमसाराच्या वार्षिक दिसा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. वसंत बँगलोर हांगासर रेतिरिका आयल्या उपरांत ताका हें सत उगडापें जालां. पहिल्या कुमगाराच्या उगडासाक पहिल्या कुमसाराच्या उगडासाक हरियाका साक्रामेंताच्या उगडासाक तो अर्घ आनी होगलाप दिता. बरोमिया गेल्या कुटुंबांत आंजेलोर देवान केल्ल्या वर्त्या अजापां विजमिता बसत अर्घ आनी होगलाप दितात. सिरिल मोंतेरो आनी कुटाम. नेथन आनी जैडन क्रास्ता. जानेट डिसोजा कुळूर. विनोद लोबो उर्वा. सुनीता डिसोजा हिरेबैल. मारिया ग्रेटा कुटिनो हॉस्पेट. जिशल आनी जिशन सल्डाना. सर्जरी केल्ली बऱ्या तरान जाल्या आनी आतां बरें सोलोंक जाता. तंप्रगांडीची सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या. गर्भाची सर्जरी जाल्या उपरांत संपूर्ण बरी भलायकी पाटी मेळ्ळ्या. पोटांचें ऑपरेशन जाल्या उपरांत आतां बरी भलायकी संपूर्ण तरान पाटी मेळ्ळ्या. पोटांत कॅन्सर आसा म्हणलें देवाक अर्घान तें कॅन्सर नांच जालां. भुरग्यांक बरें रिजल्ट्स आयलां PUCच्या एग्जामांत. भुरगीं शिकनांतलीं बऱ्या तरान शिकतात. बरी सैरीक जाल्या आनी काजाराचें कार्यय बऱ्या तरान जालें. बांय कट्टा आसतना बांयंत बरें चिंतल्याचें की चड उदक मेळ्ळें देखून हें कुटुंब सुळ्ळी तावन देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. परगांवत असल्या भुरग्याक परमनंट विजा मेळ्ळ्या आनी थंयसर परमनंट रेसिडेन्सी मेळ्ळ्या नेकल्याक. आनी तशेंच थंयसर काम मेळना. पाटी हेजें म्हण आसलें तसल्या तरणाट्याक थंयसर परमनंट काम मेळोन त्या परगांवत रावंक साध्य जालां. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या बसत मागया विशेष त्या बसत मागोवंक उलो दिता. फ्लेनिल आनी अँडी डिसोजा मुडबिद्री. फॅमिली इंटेन्शन्स बरी भलायकी सेफ्टी आनी सक्सेस इन एग्जाम्स मारिया डिसोजा किन्नीगोळी. विशेष त्या बसत मागोवंक उलो दिता. जानसी गोन्साल्वीस कच्छ गुजरात. दुल्सीन गोन्साल्वीस लंडन. एक आर्थरायटीस पिडेवरींक कश्ट जाता तांतल्यान देवान निवारचें बसत. लॉरेन्स फेर्नांडीस UK लंडन. ताकाय थंयसर पयशांचे आर्थीक समस्यांत देवान ताका निवारचे खातीर म्हाका उलो दिला. बरी सैरीक जावचे खातीर म्हाका उलो दिला. काजाराचे समस्या इत्यार जावचे खातीर सोरो सोडच्या खातीर पुतान. तशेंच दुयेनी सोरो सोडच्या खातीर आनी वायट सवय सोडच्या खातीर. काजर जावंक आयकनातल्या भुरग्यांनी काज जावंक आयकून वेळार काजाराक ओपोवच्या खातीर. काजारी जिवितांत भुरग्यांचे देणे मेळच्या खातीर सबार जाणांनी मागोवंक उलो दिला. भुरग्यांक बऱ्यांतल्या बऱ्या कॉलेजींत प्रवेश मेळच्या खातीर उंच शिकोवंक साध्य जावचें बसत. भुरग्यांची वायट सवय सोडूंक विशेश जावन मोबायलाक चिडकल्या सबार भुरग्यांच्या आवय बापायनी त्या भुरग्यांनी वायट तांतले निवारचें बसत. ऑटिझम पिडेंत तावन तशेंच विविध तरांच्या ल्हान भुरग्यांच्या पिडेंत तावन देवान तांकां गूण करचे खातीर म्हाका उलो दिला. आनी तांची कार्य आसात काजाराचीं आनी त्या कार्याक कसलीच अडखळ जायनातल्या खातीर मागोवंक. आनी विशेष दूख आसा कुडींत तांतलें निवारचें बसत. कातीची एलर्जी आसा तांतलें निवारचें बसत. कॅन्सर पिडा गूण जावच्या खातीर PCOD आनी
महिन्याचो रक्तस्रावाची समस्या हांव देवान गुण करच्या खातीर आमी सांगाता मेळोन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या. ऐक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर मालगड्यांचे आत्मे बचावचे खातीर मागया. देवादीन रॉकी आनी जोसेफिन डी अल्मेडा मुल्की, मोंतू कोरिया वा मंजुरू, विलियम आनी मर्सिन अरान्ना आनी कुटुंब, पुलकतले आत्म्याचो उडास करता. विल्सन डिसोस आनी कुटुंब काणजार, सेलीन आनी आगस्टीन फेर्नांडीस किन्निगोळी, आपोलीन आनी चार्ल्स क्वार्टर्स मुडबिद्री, ज्योती आनी फेलिक्स क्वार्टर्स मुडबिद्री, अनाथ आत्म्याचो उडास करता. लेती लेविस पेडारोडू, देवादीन एस.एन. पिंटो बेलतंगडी, पीटर आनी फ्लोरा नोरोना काद्री, अल्फोन्सो मोंतू पिंटो 41st डेथ एनिवर्सरी आनी ॲग्नेस पिंटो 5th डेथ एनिवर्सरी कुडुपू मँगलोरू, हेरिक पॅट्रिक डिसोजा मुंबई, संतान आनी अँटनी सुवारीस मुल्की, बोना आनी लिल्ली सुवारीस थाने वेस्ट, अल्फोन्सा मुंबई, आर्नॉल्ड डी कास्टेलिनो अंधेरी, पुलकतले आत्म्याचो उडास करता. फ्रांसीस कास्टेलिनो अंधेरी वेस्ट 25th डेथ एनिवर्सरी, लिगोरी फेर्नांडीस, डेल्फिन आनी फ्रांसीस पडबिद्री, फ्लॉसी मनोज आनी प्रेम पडबिद्री, आयरीन आनी लिल्ली पडबिद्री, सोल ऑलिवर क्रिस्टोफर पडबिद्री, ॲग्नेस आनी जेसू दासी पडबिद्री, पुलकतले आत्म्याचो उडास करता. जेसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री, अनाथ आत्म्याचो उडास करता. जेसिंता क्रिस्टोफर पडबिद्री, देवादीन मार्सेल मोरास पक्षिकिरे, वालेरियन शिक्वेरा पक्षिकिरे, अल्फोन्स डिकोस्टा उर्वा, जॉन आनी कार्मिन डिसोजा ओमजूरू, कुटुंबातल्या समेस्तांचो उडास करता. पीटर मिनेजेस उडपी, पुलकतले आत्म्याचो उडास करता. लॉल्फी मेंडोन्स आनी कुटुंब सुरतकाल, सर पुर्वजांच्या आत्म्याच्या सल्वासान मागता. डॉल्फी मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल. ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फंगोदी समाधानेन ते विशय घेवन दी. आमेन. सरलेल्या समेस पडताचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी. आमेन. Somia Bhakti Murbe Gayan Korun Stuti Tuji Gaitav Dhalya Santosaji Gita Gavun Kir Tuji Gastav Somya Bhakti Murbe Gayan Korun स्तुती तुझी गायताव धन्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावना आणि बहिणीनो एक कुटुंब जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी सांगाता जमल्या वाचता. जेजू क्रिस्तांत एकवटून भावार्थाची फळां उत्पन्न करच्याक आमची जिणी सदांनीत देवाचे मोगाचें प्रतिरूप जावन ह्या संवसारांत जियोवंक आयची देवस्तुती आमकां पावणें दिता. जेजू करी दाखवाल जावन आनी आमी त्या दाखवालीचे फांटे जावन ह्या संवसारांत आमची जिणी जियोवंक एक अवकाश आमकां दिला मात्र न्ही ताचो पोस्ट करून हर एक रितीन आमच्या जिवितांत देवाची सर्व रितीनी मोग भावार्थ आदारण भोग करून आमी संतोषान दादोसकायेन आनी देवाच्या बेसांवांनी ही आमची जिणी जियोवंक आमकां पावणें लाभता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो जेजू क्रिस्तांतय भावार्थांत आमी एकवटीत जावया आनी भावार्था खातीर हर एक रितीन फळ उत्पन्न करचे. ख्रिस्ती भावार्थी जावन ह्या संवसारांत आमची जिणी आमी जियोवया. जायते फावटी जेजू थंय एकवटीत जावन जियोवंक चुकोवन पडलेल्या खातीर देवा कडचें मोक्षाणें मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवंक आमकांच आमी आयती करया.
आमचे उणेपण असकत काय ओळखून घेवन आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांवचारो सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत वचनांत सांगवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनाधिकारांत म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सर्गींच्या बापा तुझ्या पुताचेर विश्वास दवरूंक आनी एकामेकाचो मोग करूंक तूं आमकां फरमायताय हो एकच खरा जिविताचो नियम आमचे जिणेंत सांबाळूंक आनी हे भाशेन जेजू आमचे भितर आनी आमी ताचे भितर जियोंक पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां फावो कर आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना पहिले वचप धर्मदूत्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप साऊल जेरुसलेमाक पावतस ताणें चिसा सांगता मेळोवंक प्रयत्न केलें पूण ते सक्कट ताका भियेतले कित्याक तो निजाकी शीच म्हणून सतमानूंक फाटीं सरतले तवळ बार्नबासाक ताका धर्मदूता सरशी व्हेलो आनी आपल्या वाटेर आसता कशें ताणें सोम्याक देखलो आनी सोमी ताचे लागीं उलयलो आनी कितल्या धैर्यान दमस्कांत जेजूचे नांवी सुवार्ता ताणें परगट केली हें सगळें ताणें तांकां सांगलें
उपरांत सावल तांचे सवय रावलो आनी जेरुसलेमांत सगळ्यांनी वचून सोम्याचे नांवी धैर्यान प्रसंग करी लागलो. ग्रेक भास उलयतल्या जुदेवा लागीं तो उलयलो आनी तर्काक रावलो. पूण तांणी ताका जिवेशी मारूंक आलोचन केली. ही खबर भावांक कळीत जातच तांणी सावलाक सेजारिया पर्यंत पायलो आनी थंय तावन ताका तरसाक धाडलो. त्या वेळार अख्ख्या जुदेयांत, गलिलियांत आनी सामारियांत पवित्र सभेक शांती मेळ्ळी. देवाचे भिरांतीन ती बरोवन आसता पवित्र आत्म्याच्या मजतीन ती वाडत आनी सडत वेताली. देवाचें उतर हें देवाचे वडोदकार. सर्वेश्वरा हांव तुजी स्तुती करतलो. तुजी स्तुती करतल्या हुजेर म्हज्यो आंगुळ्यो हांव पळतलो. गरिबांक जेमकां दादोशी जातली. सर्वेस्परा स्वता ती ताका नावडतले. तांचे काळजां शांतीन जियोंक सदांच. सर्वेश्वरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सगळे पृथ्वीचो लोक जागो जावन ताचेशी परतलो. हे राष्ट्रां मदलीं जनांगां ताच्या पांयां पडटलीं. वय संवसारांतले व्हड व्हड मनीस ताच्या पांयां पडटले. जी वाटावन ताका नासता पोंडा लागीं जाल्ले ताका मान बगयतले. सर्वेश्वरा हांव तुजी स्तुती करतलो. हांवूय ताचे पासर जियेतलो. म्हजीं भुरगीं बाळां ताची सेवा करतलीं. फुडले पिळगेक सर्वेस्पराची खबर परगटतली. आजून जल्मटले परजेक ताजें बरेपण गजयतलें. हें सगळें केलां सर्वेस्परा अशें म्हणटलीं. सर्वेश्वरा हांव तुजी स्तुती करतलो. सर्वेश्वरा हांव तुजी स्तुती करतलो. जुआंच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. म्हज्या प्रिती मोगाच्या भुरग्यानो, खाली उतरान आनी वा जिबेन आमी मोग करचो न्हय. बगार यथार्थपणी आनी खरनेन आमी तो दाखोवंक जाय. अशें आमी सताचे मनीस म्हूण आमकां समजतलें. हाचे वरवींच देवा वचेर आमी समाधानेन आसतले. हांव आमच्या अंतस्करणान आमचेर गुन्यांव मांडल्यारी सहसंगती जाणा आसलेलो देव आमच्या अंतस्करणाच्या की वर्तो म्हूण आमी समजूंक जाय. मोगाच्यानो, आमचे अंतस्करण आमचे विरोध तीर्प दिना जाल्यार देवा समोर आमी पातयेणेन फुडें करूंक शकतले. हांव ताचे उपादेश पाळ ताका मानवता तसले आमी करता जाल्ल्यान जे कितें आमी मागता तें ताचे तावन आमकां मेळटलें. ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमी सतमानून ताणें परमयल्या त्या प्रकार एकामेकाचो मोग करिजे.
वस्तू ताजो उपादेश ताचे उपादेश पाळटले सकट ताचे वयर जियेतात आनी तो तांचे थंय जियेता. ताणें आमकां दिला त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या वरवीं देव आमचे थंय जियेता म्हूण आमी जाणाव. देवाचें उतरी. देवाची व्हड उपकार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. तुम्ही माझे सवय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे सवय एकवटान रावतलो म्हणटा समी. म्हजे सवय रावता तो येतेच फळ दिता. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे आसो. सांजवाव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या आशिसा लागीं म्हळें, हांव खरी दाखवाल आनी म्हजो बाप तोठा माली. म्हजे ते आसून फळ दिनासलेलो हर एक फांटो तो कातून घालता आनी फळ दिता तो हर एक फांटो चड फळ ताणें दिवचे खातीर सवर्ण बेंडता. तुमी जाल्यार हांव तुमचे लागीं उलयलां त्या उतरां मरिफात येदोळूस बेंडून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी जाल्यात. तुमी म्हजे थंय एकवटान रावा तेन्ना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जशें एक फांटो वाली थंय एक जाव रावल्या खरीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे थंय एक जाव रावल्या खरीत तुमी फळ दिवंक शकनात. वय हांव दाखवाल आनी तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेस्त फळ दिता, कित्याक म्हजे विने तुमी कांयच करूंक शकनात. म्हजे थंय रावनातलेल्याक फांट्या बरी कातन उडयतले आनी तो सुकोवन वेतलो. तसले सुके फांटे आरयतात आनी उज्यांत घालून लासतात. तुमी म्हजे थंय रावशात जाल्यार आनी म्हजी उतरां तुमचे थंय रावती जाल्यार तुमकां जाय जाल्लें कितेंय तुमी मागयेत तुमकां तें मेळटलें. तुमी यथेस्त फळ दिवन म्हजे शिस्त म्हणून दाखोवन दिल्ल्यांत म्हज्या बापाची महिमा परगट जाता. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. पुनर्जिवंत क्रिस्त थंय मोगाच्या भावना आनी भयणीनो, क्रिस्त थंय एकवटून प्रामाणीकपण खाकुळत उदारपण आनी पवित्रायेची फळां उत्पन्न करच्या व्यक्ती बरी आमी जावंक जाय म्हणलें आयची देवस्तुती आमकां परगट करता. देखून जेजू क्रिस्त थंय एकवटलेली आमी सर्गींच्या राज्यांत सदां एकवटीत आसच्याक सोमयाक वेंगून रावची अदीक गरज आसा. सोमया तावन प्रेरण जोडन ताची बोड आनी सकत आपणावन भावार्थाची जिणी थिरायेन जियोवची अदीक गरज आसा. आनी ती भावार्थाची जिणी थिरायेन जियेत आसतना थंयसर भावार्थाची फळां उत्पन्न करची अदीक गरज आसा म्हणलें आयची वाचपां आनी देवस्तुती आमकां स्पश्ट करतात. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी हर एकलीं ह्या संवसारांत आमची जिणी जियेत आसतना एक ना एक रितीन आमच्या भावार्थांत फळां उत्पन्न करीत जाय. रुखार जावच्या बरीं फळां आमच्या जिवितांत उदेंवची नात. बगार भावार्थांत जियेत आसतना खंडीत जावन पेल्याक कुमोक करची, मागण्याद्वारे आनी एकल्याक आदार मागोवन दिवचो, हर एकल्याक बुजवण पाठोवची, सांगात दिवची फळां
खंडीत जावन हांव उत्पन्न करूंक शकता आनी त्या द्वारे म्हजी जिणी सोम्यान समकल्ल्या वाटेन ताज्या जिविताक सरी जाल्ली जावन जियोंक हांव प्रयत्न करूंक पावता. तें जाय जंय आमच्या जिविताचो ध्येय आनी निर्धार. देखून आज आमी आयकलेलीं तिनी वाचपां प्रत्येक रितीन वांजलाच्या वाचपाचेर आदारीत जावन जेजू दाखवाल आनी आमी ताचे फांटे जावन कशें एकवटीत रावा जंय म्हणलें सत उगडापें करता. त्या खातीर जुआंवचो वांजेल अध्याय 15 वाक्य 4 आमी अशें आयकलें. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 4. तुम्ही मुझे ते एकवटान रावा. तुम्ही मुझे थंय एकवटान रावा. तेदना हांव तुमचे ते एकवटान रावतलो. तेदना हांव तुमचे थंय एकवटान रावतलो. जसे एक पांटो वाली ते एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना. जशें एक फांटो वाली थंय एक जावन रावल्या करीत फळ दिवंक शकना तशेंच म्हजे ते एक जावन रावल्या करीत तुम्ही फळ दिवंक शकनात. तशेंच म्हजे थंय एक जावन रावल्या करीत तुमी फळ दिवंक शकनात. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जर तर आमी जेजू थंय एकवटीत जावन नाव जेजू थंय एकवटीत जावन फळां उत्पन्न करूंक प्रयत्न करिना, जेजूक सोडनो ताचे भायर आमी आमच्या जिविताच्या तालंतांनी फळां उत्पन्न करूंक प्रयत्न करता, त्या दाळा जेजू थंय एकवटीत रावून मेळच्या जिविताचो संतोष म्हाका आनी तुमकां मेळना. त्या खातीर आज तो ताचे थंय एकवटीत रावल्ल्याक आमकां कसल्या रितीन ताचो आदार लाभता म्हणलें सत उगडापें करता. देखून मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, जिवीत आमचें कितलें ग्रेस्तकायेचें जावं दी, सर्व संगती हाता खाली येवचें जिणें हांव जियोन आसा जावंक पुरो. कितल्याय वर्त्या बापान म्हजें तालंतां फामाद म्हाका करतात जावंक पुरो. जर तर म्हज्या जिवितांत जेजूक एकवटीत जावन विणलेलें जिवीत ना, तेदवा हांव म्हाकाच नास जावंक त्या वाटेन व्हरतलो आनी सोम्या थंय फळ दिवचो व्यक्ती जावन जियोंक हांव सुकोन पडटलो. त्या खातीर आज आमी आयकलेलें वाचप, वांजलाचें वाचप प्रत्येक रितीन जेजू थंय आमी एकवटीत जावन रावा जंय म्हणलें सत उगडापें करतात. आदल्या हप्त्यांत बरो पावस आसलो, एक रातीक बरो पावस आयलो, वारें पावस आसलो आनी वारें पावस येता आसतना आमकां खंडीत जावन कळीत आसा पावशिल्ल्या दिसांनी कितें घडटा. रुखाचे फांटे मोडून पडटात, सर्व रितीन अडखळ जाता, व्हडले व्हडले रूख आड पडटात. तशेंच हांगासर मुखार एक पणसाचो रूख आसा. सकाळीं उठोन येताना त्या पणसाच्या रुखाचो एक फांटो सकयल पडिल्लो, पूण तो फांटो सकयल पडिल्लो म्हूण कळनासलें, कित्याक तो मोडिल्लो फांटो ताचे मूळ रुखाक लागून आसले आनी खोले सगळे जिवाळ आसले, 5व्या सोबायेन सोंपतले. पूण काल हांवें तो फांटो पळयलो, त्या दाळा सगळ्यांक जळकता की तो फांटो मोडून पडला, कित्याक खोले बावल्यात, थंयसर जीव ना, 5व्या सोबायेन ते आकर्शीत करिना. त्या खातीर ताका पळयतना कळटा की तो त्या रुखां थंय एक जावन ना. मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, अशेंच आमचें मनशा जिवीत सबार पावटी आमी तालंतांचेर पातयेवन आमचें जिवीत कितेंच नासतना 5व्या सोबायेन सोबच्या धरते बरी सोबायेचें जावन आसा म्हणल्यार आमी चिंताव. सबार पावटी असल्या चिंतपाक यशस्वी आमकां लाभता, कित्याक आमचे थंय बळ आसा, सकत आसा, तालंतां आसात, आमकां ती सामर्थ्य आसा, खंयचेय संगती आमकां कोणेय सांगल्यार आमी करूंक शकता, आमकां ती जाणवाय लाभल्या, ती बुदवंतकाय आसा, सगळ्यो संगती आसात, आमी करूंक शकता. पूण ताच्या फाटल्यान त्यो केल्ल्या संगतींक म्हाका संतोष लाभता गी. जायते फावटी ह्या तालंतांचेर आदारीत जावन, आमच्या बळाचेर आनी सक्तेचेर आदारीत जावन आमी केल्लें काम आनी एकल्यान शाबासकी उसारनातल्यार आमकां संतोष जायना, आमकां तृप्ती जायना. ताणें म्हाका कांय सांगोना न्हय गे, हांवें इतलें सगळें केलें, सगळो दीस घाम पिळून हांवें काम केलें, ताणें एक थँक्यू म्हूण म्हाका सांगोना न्हय गे. असल्या चिंतनांनी आमी भरता.
पूण सोमिया मुखार भावार्थाच्या वाटेन आमी आमची जिणी जर तर तींच तालेंतां वापरन, तीच शाती वापरन, तीच सामर्थ्य वापरन आमी करता आनी एकल्यात हांव शाबासकी लाभ जाय म्हणल्यार आमी आशे नाव. सोमिया संस्कार हांवें केला, बऱ्या रितीन केला, सोमियाक मानवच्या रितीन केला. आतां कितें म्हाका प्रतिफळ जाय जय तें सोमी म्हाका दितलो म्हणल्यार समाधानेन म्हजी जिणी स्विकार करूंक म्हाका साध्य जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज प्रत्येक रितीन सोमी आमकां ताच्या वाटेन समकोन ताच्या संस्कार सता रितीन जियोवन फळां उत्पन्न करचे व्यक्ती जावंक उलो दिता. देखून जेजू आज आमकां दाखवालीचें आनी ताच्या फांट्याचो संबंध कितें म्हणलें आयच्या वांजेलांत विवस्थिता. एक दाखवालीक चिडकोन आसलो फांटो सदांच जिवाळ उरता. दाखवालीक गेल्ल्या सऱ्यात हांव येवचें बोळ दाखवाल त्या फांट्याक दिता आनी थंयसर सदांच जीव आसोंक तो कारण जाता. तशेंच आमच्या जिवितांत जेजू म्हणल्यार दाखवाली थंय म्हजें आनी तुमचें जिवीत एक फांट्या बरी आसा. देव बाप तोटा माली जावन आमच्या जिविताक गरजेचें सगळें जेजूच्या जिवितांत ताणें दिल्लें आसा. त्या खातीर आज म्हजी दिश्ट त्या जेजूचेर आसा जय, म्हजी दिश्ट जेजू म्हणल्यार दाखवालीचेर आसा जय. त्या दाडा मात्र ताका चिडकोन रावोंक, ताचे तावन देवा बापान त्या तोटा मालीन गेल्लो सार हांवें ओडन फळां उत्पन्न करूंक साध्य जाता. त्या खातीर देव आमच्या जिविताचो तोटा माली जावन भावार्थांत वाडवळ करूंक, आमच्या क्रिस्ती बरेपणाच्या जिवितांत वाडवळ करूंक अवकाश करून दिता. त्या खातीर कोणाकच भेदभाव करिनासतना सगळ्यांक देवाच्या राज्याची बरी खबर जेजून परगट केली. सता ती आसली देवाच्या राज्याची उगडापी केली. सर्गीचो संतोष सगळ्यांक दिलो, पूण शास्त्री आनी फारिसेवांनी ताका नेगार केलो. देवाचो पूत म्हणून स्विकार करूंक ते तयार जाले नात. जायत्या साद्या लोकांनी ताका स्विकार केलो. परत आनी परत ताची शिकवण आयकया म्हणून हारी जैन तो गेलो ते थंय पळोवन करून गेले. कश्टांचें पळोवन, पंत आव्हानाचें पळोवन कितेंय जाल्यार फाटी सरोंक नात. परत आनी परत त्या सर्गीच्या राज्याची सता आयकव्या, आमची जिणी बदलव्या म्हणलें चिंताप आठावन लोक जेजू गेल्ल्या हर एका जाग्याक पळोवन करून वेचें आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज म्हज्या जिवितांत जेजूक आयकूंक, जेजू तावन तें देवाच्या राज्याची बरी खबर स्विकार करूंक हांव आयलां गे म्हणलें आमी विचारया. वांजेलांत आमी तालेंतांच्या वपारी विशयांत आयकता. दुनियान नोकरांक दिल्लीं तालेंतां ती वापरन दोडती करूंक तांकां उलो दिल्लो. तांच्या जिवितांत ती जबाबदारी स्विकार करूंक उलो दिल्लो. आनी थंयसर दोगां नोकरांनी ती तालेंतां दोडती केलीं आनी बरो फायदो जोडलो, आपली जबाबदारी पाळ्ळी, बरेपण आपणायलें आनी त्या खातीर तांच्या जिवितांत दुनियांतावन मेळ्ळीं उतरां. शहाबास, बऱ्या आनी पातयेणीच्या साकरा, ल्हाना संगतींनी तो विश्वासीपणाचो जालोय. त्या खातीर व्हड संगतींची जबाबदारी हांव तुका दितलो. तिसऱ्या नोकरान 300 तालेंतां घेतलीं. आपलें जिवीत नकारात्मक चिंतपान पडयलें, जबाबदारी घेतली ना, दोडती करूंक चिंतलें ना. त्या खातीर ताका मेळ्ळीं उतरां. नश्ट्या साकरा, तुज्या जिवितांत तो विश्वासी रावलो नाय. मोगाळ भावना आनी भयणीनो, आज आमी आमची भावार्थाची जिणी जियोंक आशेत आसतना खंयचें उतर आमकां जाय जय? बऱ्या आनी पातयेणीच्या साकरा म्हणलें उतर आमकां आयकोंक जाय गे, वा नश्ट्या साकरा म्हणलें उतर आमकां आयकोंक जाय? शास्त्री आनी फारिसेवांच्या जिवितांत जायत्या रितीन जेजून हांव देवाचो पूत आनी सर्गीच्या राज्याची सतांत उगडापी केली. तांचे घमंड सुटोंक ना, तांच्या जिवितांतलो स्वार्थ सुटोंक ना. त्या खातीर तो तांकां म्हणालो, तुमी सुणो काडिल्ल्या फोंडा बरी
भयल्यान मात्र सोबीत भितर तुमच्या जिवितान कुसाडाय आसा. हेत आग्याच्या पिलानो म्हण ताका तो म्हणालो. कित्याक तांच्या जिवितान तें कुसडेपण देवाच्या राज्याचे सत स्विकार करूंक थंयसर अवकाश कर दिनातले. भावार्थाची फळां उत्पन्न करूंक तांकां थंय अवकाश कर दिनातले. त्या खातीर आज आमकां सोमी बरे आनी पातयेणीचे साकर जावन भावार्थाची जिणे जियोवन भावार्थान फळां उत्पन्न करूंक आपयता. सावलाचें जिवीत आयच्या पयल्या वाचपाद्वारे आमचे मुखार पवित्र सभा दवरता. क्रिस्तांवपणाक नाश करूंक देसवाट करूंक जेजूच्या जिवंतपणाचेर पात येवन त्या भावार्थाक वेंगतल्यांक नांस करूंक भायर सरलो. आपल्या जिवितांत राग हगे मोसोर ह्या लोकांक समाधानान जियोंक सोडून नजो म्हणल्या चिंतनान तो मुखार गेलो. मुखार कितें घडलें? जेजूक तो भेटलो. ताच्या जिवितांत परिवर्तन आयलें. बरेपण ताणें आपणायलें आनी सर्व रितींनी सोम्या विशीं परगडच्या खतखत्या उर्बेन तो भरलो. सगळ्या आसायक जाल्ल्या निराश जाल्ल्या निरुत्साहीत जाल्ल्या लोकांक भावार्थान जीव दिवंक पावतलो म्हणलो निर्धार ताणें घेतलो. मोग कंत हुस्को दयाळा एकाकुळट ताजे थंय परजळोंक लागची आमी धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांत वाचता. ताजे उपरांत ताणेंच बरयलेल्या पत्रांनी ताणें कितें केलें तें सगळें विवरण आमकां मेळटा. त्या खातीर तो म्हणटा रोमा घरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 5 वाक्य 9 रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 9. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आतां आमी नितीवंत जाल्या. तर ताच्या वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी खंडीत बचाव जावंक पावतेल्या. तर ताचे वरवींच देवाच्या क्रोधांतली आमी बचाव जावंक पावतेल्या. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो क्रिस्ताच्या रक्ता वरवीं आमी नितीवंत जाल्या. त्या खातीर क्रिस्तान जशें सावलाक बदलिलें ताचो घमंड सुटयलो, ताचो राग मोसोर निवरायलो, ताच्या जिवितांत देवाच्या मोगान बरोवन पेल्या थंय मोग वांटून घेवंक अवकाश कर दिलो. तशेंच क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्ता वरवीं म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जेन्ना हांव म्हज्या जिविताचें समर्पण करता म्हज्या जिवितांत ही बदलावण येता. जशें देवाच्या राज्याची फळां उत्पन्न करूंक सावल आसलो पावल जावन बदललो तशेंच आमी त्याच्या जिविताचें प्रेरण घेवन जिवितांत बदलावण हाडूंक अवकाश आमकां मेळटा. आमी सगळ्यांनी गोरवां बसल्यात. आमच्या घरांनी गोरवां आसात न्हय गे? आसात गी ना? नान जाल्यार आमी पळयल्यात कोणाच्या घरा शेजारच्या घरांनी गोरवांक गोठ्यांतल्यान भायर सोडटा आसतना सकाळीं ताका कठीण भूक लागल्ली आसता आनी आमी खंय बरें तण आसा पळय थंय व्हरता गोरवांक न्हय गे? हांगा गायरून सरात जाल्यार ताजें पोट विग्गी भरतलें, ताच्या विग्गी हाडून भितर बांदी येता म्हणून आमी ताका त्या वाटेन थंयसर बरें तण हाडल्यार व्हरता. पूण गायरून कितें करता? गायराक थंय येयल्लें ताका मुखार कितें दुसरें तण दिसता थंय ओडून तूं व्हरता. त्या दाडा आमी कालें सांगचें हे खंयचें गायरो हांगा तर इतलें बरें तण आसल्यार ताका खावंक जायना, सोरोंक जायना, थंयसर ओडून धांवता म्हणटा आमी न्हय गे? कित्याक गायराक हांगाच की चडीत थंयसर तण बरें बरें दिसता त्या खातीर तें ओडून व्हरूनच वेता. मोगाळ भावना आनी भयणीनो भवार्थाच्या वाटेन समकत आसतना आमी सबार फावटी गायरा बरींच आमकां हर एक रितीन भवार्थाचे आचरण आनी बरेपण जोडूंक पवित्र पुस्तकान देवाच्या राज्याची सतां उगडापी केल्यांत आत्मीक आचरणां पवित्र सभेन आमकां दिल्यांत आमी सबार फावटी थंय थावन बरेपण जोडच्या की दुसऱ्याच संगतींनी आमच्या जिवितांत संतोष सोदून आमी येता. संवसारी संगतींनी मेतेर जावन थंयसर आमकां संतोष मेळटा ते आमकां चड आकर्शीत करता म्हणल्यार आमी सोदून वेता. त्या खातीर आज देव आमकां जागयता आनी सांगता म्हज्या पुता म्हज्या धुवे तुका दाखयलेली वाट ही खंयची ती वाट?
जेजून संवसारान समकरली. त्या खातीर आज जेजू आयच्या वांजेलान सांगता, हांव दाखवाल आनी तुमी म्हजे फांटे, म्हजे संगी एकवटीत रावून ती फळां उत्पन्न करा म्हणटा. त्या खातीर देव आज आमकां जेजू दाखवाली थंय आसली वाट आमकां दाखयता. हर एक रितीन तो आमचो पोस करता म्हणलें तो उगडापें करता. देखून मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मागण्यांत आमी हजर जाता, खंयच्याय आमी सुकयना, रेतीरेंत आमी वांटेली जाता, मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता, आमच्या कुटुंबाची मागणी आमी करता, भावार्थांत आमकां आसक्त आसा, आतुराय आसा, बरेपण जोडसो मनोभाव आसा. पूण सबार फावटी कितें जाता, खाली मागण्यांत हांवें वांटेले जावचें मात्र आमच्या जिवितांत रुता जाता. त्या मागण्याचेर आधारीत जावन जिणी बदला पासो जिनोस आमचे थंय रुता जायना. जर तर तें आमचे थंय आसा, त्या दाळा फळां उत्पन्न करूंक आमकां साध्य जायना. त्या खातीर मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, हर एक रितीन आमच्या जिवितांत आमच्या वैयक्तीक आशेक आमी तिदवून भावार्थांत जेजून दाखयलेल्या वाटेन समकोवचें प्रयत्न करीत जाय. आमी सगळीं आमची दस्तावेजां सारकीं करूंक सरकारी ऑफिसांक वेता. जर तर थंयसर खंयचीय सूख आसल्यार आमी ती आज करनातल्या रोडणी फाल्यां करता, एका म्हयन्या उपरांत करता म्हूण सोडता गे ना. आमी सारकीं करता, तिदविता, तातूंत तिदवण हाडन ती सारकी दवरन आमच्या जिवितांत सगळें भद्रतेचें करता. त्याच रितीन म्हाका लाभच्या हर एक आत्मीक संगती द्वारे जर तर म्हज्या भावार्थाची दस्तावेजां हांव सारकीं करिना, तिदविना, ताका भद्रती हाडिना, ताका देवाच्या मोगाची भद्रती हांव थंयसर दिना, तर म्हज्या जिवितांत फळ उत्पन्न करूंक म्हाका साध्य जायना. त्या खातीर आज सोमी आमकां जागयता, ताचे सरशी येवंक फरमायता, ताका चिडकोन रावोंक आपयता आनी ताका चिडकोन रावून फळां उत्पन्न करूंक तो सांगता. जेन्ना एक तोटा माली दाखवाली सो पोस करता आसतना फांटो चड फळ उत्पन्न करचे खातीर तो सवर्ण बेंडटा. तशेंच आमची जिणी देव परत आनी परत प्राजिताच्या साक्रामेंता मुखांतर आमची जिणी सवर्ण बेंडटा, नितळ करता, ताच्या आमोलीक रक्तान धुवन बरेपण जोडूंक अवकाश करून दिता. त्या खातीर आज सोमिया स्वादार आमी मागया, सदांच विश्वासपणी ताचो सांगात जोडनो, ताच्या मोगान आमची जिणी भावार्थाची करून घेवया. आमेन. सर्व आमी उबे रावन आमचो भावार्थ आमच्या देवा थंय विसारया. एकाच देवाक सन्मानता, सर्वपदवेदार बाप तो, सर्गांनी प्रथमेसो, दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार, आनी एका सोम्याक जेजू क्रिस्ताक सन्मानता, देवाचो एकलोच पूत तो, सर्वकाळा आदी पापांत हांव जल्मला, देवांत हांव देव, उजवाडांत हांव उजवाड, खऱ्या देवांत हांव उपसारलो खरो देव. तो देवांत हांव जल्मला, ताका रुचूंक ना, बापाच्या सुसैम पासो, ताच्या वरवींसर वस्तू केल्यात, आमा मनशां पासो आनी आमचे सोडवणे पासो सर्गांत हांव तो देवलो, आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो, आनी आमचे पासो पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो, ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका निके पिलो, आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो, सर्गाक चडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला, जिव्यांची आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो, आनी ताचे राजवट एक शेवटाचो ना. आनी पवित्र आत्म्या सतमानता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता ताव निपजाला, बापा आनी पुता बराबर ताकाय समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो. प्रवाद्यां वरवीं तो उलयलो, एकेच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदुतां वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमानता आनी पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता, आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवंतपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता. आमेन. मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, देवाचेर अटूट विश्वास दवरून आमी आमची जिणी जियेता, तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी आनी तेसावां देवा समकारांत आमी दवरया. मोगाळा बापा, पोई सभेच्या सर मुखेल्यांनी तांच्या ताब्यान दिल्ल्या क्रिस्ती परजेक
खऱ्या बावरतान एकवटान सांबाळून एजेस्ट फळ दिवचे व्यक्ती कर म्हण मागता बापा आमचे जबाब बापा आमचे मागणे आयक बापा आमचे मागणे आयक एवकारिस्ताच्या मेसा बोवारी हजर जाल्लेल्या आमी आमचे क्रिस्त जिणेंत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची माऊल्या भावार्थान जियोवन ताका साक्षांचे जिवीत जियोंक प्रेरण दी म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पिया ह्या रितीर मंदिराचे सर्व इरादे मुखल्या दिसांनी जावंक आसच्यो सर्व रेतीऱ्यो आनी आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांनी जावंक आसचे सर्व संभ्रम देवाच्या आशिर्वादांनी यशस्वेचे जावं दी देवाचे मोग अनुभव करच्यो अवकाश आनी घडयो आमकां थंयसर लाबों दी म्हूण आमी मागया सर्गेच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी उसारलेली हरी एक मागणी तूं दयेन स्विकार कर आमच्या जिवितांत तुजो मोग अनुभव करून भावार्थांत थी रावून फळां उत्पन्न करचे व्यक्ती जावंक गरज स्वादार आनी कृपा आमकां लाभय हे मागणे आमी करता त्याच क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात आमेन म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अखे पवित्र सभेच्या आदावा सर्वेस्पर मानून घेवं सर्गींच्या बापा जेजू करी दाखवाल आनी आमी तिचे फांटे हो आमचे मदें ताणें उपजायिल्लो जिवीत असो एकवट ह्या पवित्र बलिदाना वरवीं वाडय हे परी आमची कालती बटवणी तुका मानो आनी आमच्यो हर दिसाच्यो चालत्यो साद्यो करण्यो लेगून तुजे मुखार भोव फळादीक जावं हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकडूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे महिमेची कीर्ती आनी वाखणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली जेन्ना कुर्सार ताणें आपणाचें बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम यज्ञान आदल्या यज्ञाक संपूर्णाय दिली जेन्ना ताणें आमची सोडवण करूंक आपलो आत्मा तुज्या हातांत ओपून दिलो तेन्ना आपूण करो याजक खरी वेदी आनी बलिदाना सोमेंड्रो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें देखून पास्केच्या संतोषान उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार स्वर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा कोण सर्गी तुका जय जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय कोण सर्गी तुका जय जय
बापा करोस्तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वचून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशां पसत हें वाडवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. बाबा सो गुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन साला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करतांव आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तान पवित्रत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पिटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवो सोदून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणींची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फोव कर. आमो समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मोरये देवाचे माये संगती, भगिवन जुजे तिसो निश्कळंक पती, भगिवंत धर्मदूत, भगिवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुजे फर्नांडा मिर्सनेश्वरीचे सर मार्तीर आनी सर काळीन तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजूताय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतलीं सुटय आनी सर वाकांतांतलीं वाटय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवय आसो. एकामेकां शांती दियात.
देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. आमच्या जिवितांत बाबार्थान फळां उत्पन्न करूंक अवकाश दिता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सदा तू मुझे दैवे कुर्बेन पर तू माता मास तुझे कितने स्वादी अलग थे बवा मोली अतिमे कटाई सदा देऊचे अते तासोम्या सेवच्या तुका मासार तान सदा पोस्ताय म्हाका दुसरें कितेंच चिडले म्हाका नाका सोम्या तूं जाय म्हाका अद्वेता सोम्या सेवच्या तुका मासार तान सदा पोस्ताय म्हाका दुसरें कितेंच चिडले देवा आमच्या सर्गीच्या बापा आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा जेजू आनी आमच्या मदलो जाल्लो एकवट ह्या पवित्र जेवणान तुवें वाडयलोय. देखून दिनवाशी काळजान आमी तुजे लागीं मागता. ह्या जेवणा वरवीं आमी जेजू भितर आनी तो आमचे भितर दिसान दीस चड जियेव. सगळें आमचें जिवीत मोगाच्या फळांनी भरूं. सगळीं मनशां आमकां जेजूचे शीस म्हूण वळखो आनी तुका बापा महिमा आनी ओडवीक आमी दिवंक पावो. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. सर्वपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. आलेलुया आलेलुया. देवाचे पोटभुकार. आलेलुया आलेलुया. Sangat tak berganti tak, oh kar Yesus.